आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। गोंय पुलिसेचे 1930 सायबर हेल्पलायन सेंटर तशेंच येरादारी पुलिसेचे क्विक पास मोबायल ॲप AI लॅब चे मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकी उक्तावण जालें। ह्या वेळार सायबर योद्धा लॉन्च करपाची कार्यावळ जाली। ही कार्यावळ रायबंदरा गोंय पुलिसेच्या सायबर क्रायम फाट्यान जाली। सायबर क्रायमा विशीं लोकां मदीं जागृताय जावपाची गरज आसा। अनवळखी फोन नंबरा वयल्यान पयशे मागपी वा अपहरण केल्ल्याचे सांगून पयशे वा बँक खात्याचे पिन नंबर वा बँकेच्या कार्डाचो नंबर दिवचे न्ही, पयशे दोबरात करपाच्या हावेसान गोंयकारांनी फसचे न्ही अशें आवाहन ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी केलें। गोंय हे जागतीक पर्यटन थळ आशिल्ल्यान हांगा स्मार्ट पुलिसिंगे वरवीं सुरक्षीतताय दिवपाची गरज आसा अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां। ह्या वेळार पुलीस महानिरीक्षक ओमवीर सिंग बिश्नोय, पुलीस महासंचालक अलोक कुमार, सायबर क्रायम विभागाचे पुलीस अधीक्षक राहुल गुप्ता हाजीर आशिल्ले। 2 थळाव्या लोकांक अमेरिकेन बेकायदेशीर प्रवासान मदत केल्ले खातीर आनी तांची 18.5 लाख रुपयांची फसवणूक केल्ले खातीर एका एजंटाचेर गोंय पुलिसांनी केस नोंद केल्या अशें एका अधिकाऱ्यान सांगलें। वास्को काम करपी स्टॅनली जॉर्जाचेर फसवणुकीच्या आरोपान FIR दाखल केला अशें पुलीस उपअधीक्षक गुरुदास कदम हांणी PTI कडेन उलयतना सांगलें। राज्यांतले 2 रहिवासी जांची वळख पुलिसांनी उक्ती करूं ना ते शेनवारा रातीं भारतीय निर्वासितांक घेवन येवपी विमानांतल्यान अमृतसर विमानतळार देंवले। आयतारा दोगांय गोंयांत पावले आनी तांची पुलिसांनी चवकशी केली। जॉर्जान तांकां अमेरिकेन नोकऱ्यो दिवपाचें उतर दिल्लें अशें कदम हांणी सांगलें। बेकायदेशीर रितीन अमेरिकेन प्रवेश करपाचो यत्न करतना ह्या दोगांकूय मेक्सिकोन अटक केल्ली आनी अमेरिकेच्या सरकारान तांकां भारतांत हद्दपार केलें अशें तांणी सांगलें। अमृतसरांतल्यान दोनूय नागरीक विमानांतल्यान गोंयांत आयल्या अशें राज्याचे प्रवासी भारतीय आयुक्त नरेंद्र सावयकार हांणी सांगिल्लें। प्रस्तावित 802 किलोमीटर नागपूर गोवा शक्तीपीठ एक्सप्रेस मार्गावयल्यान महाराष्ट्राच्या विदर्भ आनी मराठवाडा वाठारांतल्या शेतकारां फुडाऱ्यां मदीं जमनी संपादनाचो हुस्को आनी कथीत असमानता अशा वेगवेगळ्या मुद्द्यांवयल्यान फूट पडल्या। विदर्भांतले शेतकार अर्थीक फायदो आनी बाजारपेठेंत सुदारणा जातली अशी अपेक्षा दवरून मोठ्या प्रमाणात ह्या प्रकल्पाचें समर्थन करतात, जाल्यार मराठवाड्यात आनी सांगली आनी कोल्हापूर हांगाच्या शेतकारांनी स्थलांतर, शेती जमीन वचप आनी फावो ती भरपाय न मेळपाची भिरांत उक्तायल्या। दिवचल शारान 19 फेब्रुवाराक सरकारी पावण्यार शिवजयंती कार्यावळ व्हड उमेदीन आनी वेगवेगळ्या कार्यावळींनी जातली अशी माहिती दिवचल मतदारसंघाचे आमदार डॉ चंद्रकांत शेटये हांणी दिल्या। ह्या कार्यावळीची आनीक माहिती दितना तांणी सांगलें की 19 फेब्रुवाराक शिवजयंतीची कार्यावळ दिवचल शारान व्हड नेटान साजरी जातली। IAS अधिकारी दिवचलचे भूमिपुत्र अमरसिंग राणे उक्तावण करतले। आज सांजवेळा 4 वरांचेर लेझीम नाच, घोडेमोडणी तशेंच मिरवणूक जातली। उपरांत जावपी इनाम वांटप सुवाळ्यान मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत, भाजपचे प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक, मये मतदारसंघाचे आमदार प्रेमेंद्र शेट आनी हेर मानेस्त हजर आसतले। काल गोंय पावण्यार लोकनाच सर्त जाली तशेंच 2 गटांतल्यान वेशभूषा सर्त तशेंच किल्ले सजावट सर्त जातली। 28 फेब्रुवार सावन वर्सुकी गोंय कार्निवाल मनयतले आनी 1 मार्च सावन दर्यादेगेवेल्या राज्यान फ्लोट परेड जातली अशें एका अधिकाऱ्यान मंगळारा सांगलें। पर्यटन खात्यान क्लिवन मॅथ्यू फर्नांदीस हाका ह्या वर्साचो किंग मोमो म्हूण घोशीत केला। राज्यान वर्सुकी कार्निवाल महोत्सव 28 फेब्रुवार ते 4 मार्च मेरेन मनयतले अशें पर्यटन संचालक केदार नायक हांणी PTI कडेन उलयतना सांगलें। परवरे 28 फेब्रुवाराक भव्य कर्टन रेझर फ्लोट परेड जातली। उपरांत 1 मार्चाक पणजे फ्लोट परेड जातली अशें तांणी सांगलें। मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत पणजे फ्लोट परेडाक 5चो बावटो दाखयतले अशें नायक हांणी ह्या वेळार सांगलें। ते उपरांत 2 मार्चाक दक्षिण गोंयान मडगांवां, 3 मार्चाक दक्षिण गोंयान वास्को आनी 4 मार्चाक उत्तर गोंयान म्हापसा आनी मोरजे फ्लोट परेडी जातल्यो। इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजी केंद्राचे फुडले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटलें आज सांजवेळार 7:20।